हांवें आयकलां की इव्हेंटवाल्यांक ताजो लॉस जावपाक सुरू जाल्लो आसा की धांगूच सगळें बंद करचें पडटा. सारकें खुबशे आसा प्रॉब्लम. आतां मुद्दो आसा हो आमचे जे वेडिंग्स आसता किंवा रिसेप्शन आसता हो आमचो एक लोकल वेडिंग आसता. लोकल वेडिंग म्हटल्यार आमचे गेस्ट सुद्दां लोकल आसता. जे मनीस कोण सादारण कामाक वचपी किंवा धंदो करपी ते सांजे 7 7:30 म्हणल्यार फ्री जाता. न्हेसून करून येता म्हणल्यार ते हॉलान पावता म्हणल्यार 8 8:30 तर जाता. आनी रोखडेंच मागीर कसो आसता प्रोसेस, जेन्ना एक कपल एंट्री करता मागीर तांचो वेडिंग मार्च आसता, केक कटींग आसता. पयलीं बँड जे आसताले ते 3 पीस वाजयताले. ते मदीं एक ब्रेक दवरून एक तांचो प्रोसेस आसता. अशें न्ही की गोंयकार म्हणटकीर आमी कितें वरात जशें जेवपा येता अशें ना. एक एंटरटेनमेंट पळोवपाक येता सगळें एक आसता, एक लायन एक तो प्रोसेस आसता. सो काजार बीन म्हणटकीर आमी तशें एन्जॉय करता. पूण समज तर गेस्ट 8 8:30 येता आमकां तेन्नाच स्टार्ट करचें पडटा. एंट्री करता हें करता म्हणल्यार रोखडीच 10 जाता. सो हाजेर सगळ्याचे जे आर्टिस्ट आसात ते बसून उरता. 10 म्हणल्यार ते बंद करता वता. सेकंडली आनीक आतां असा जाला की पयलीं कितें करताले आमी 9 9:30 म्हणल्यार बुफे ओपन जाताली. सो थोडे जाण जेवपा वताले, जाणटे बिणटे आसा तेंचे मेडिसिनर कोण आसा ती पयलीं जेवतालीं, मेडिसीन घेताले. आतां टायम लिमिटेशना लागून आतां बुफे लेट ओपन करता. ओन्ली आतां अशें जाल्लें आसा की 10 म्हणल्यार फक्त सावंड बंद जाता. बाकीचो सगळो स्टाफ आनी सगळो जितलो क्रू आसा, जितलो इव्हेंट लायन म्हणल्यार तुमकां खबर आसा कितलेशे तेज्या फाटल्यान कामाक आसता ते आसा त्या टायमाचेर आसता. पूण कितें आसा फक्त सावंड बंद, बाकीचें कांय बंद जायना. वयल्यान तो आनी टायम मायज वता. इवन आमी एक जनरेटर घातलो जाल्यार ते 8 वरांची शिफ्ट दिता, पूण आमी पे करता तांकां 3 वरांची. बाकी पळोवपाक गेल्यार कांयच ना, तुजो सावंड ना जाल्यार कांयच नासना. पूण लोक मागीर आनी बसून उरतात, ते आनी लेट जाता. तुम्ही पळयतात GNH.